कोंकण मेलोडी स्टार, कोंकण मेलोडी स्टार. कोंकणी रियालिटी संगीताचो शो बहुशा हाका उदक घालून सुरवात दिल्ली बुनाद दिल्ली माणसोबान संस्थान सुद्धा मुखांतर आनी कळीत आसा ते दळा घाल्ली बुनाद आयच्या दिसा पळयतना कितेंगी वाडावळ कितेंगी संतोश संभ्रम आमकां कळीत जाता. उपरांत दायजी वर्ल्ड MCC बँक हांच्या सहकारान जावंक पुरो मुजो ताळो गायतलो जिगी बिगी तारा आनी जायते जायते रियलिटी शो आयिल्ले वखदां आतां यूट्यूबारय रियलिटी शो आसा करूंक लियो चॅरिटेबल ट्रस्ट मुखार आयला म्हणटा आसतना ही आमकां समेस्तां संतोशाची गजाल. देखून रियलिटी शो कोंकणींत कितें आमचें कोंकणीचें तें बरेंपण फुडें व्हरचे खातीर संगीताचें देणें फुडें व्हरचे खातीर आसलो एक मोलादीक मैला फातर रचून हांगासर असल एक उगाम केल्ल्या खातीर आमच्या सर्व आदल्या आनी आतांच्या त्या थांडेल्यांक मुखेल्यांक आमी घट्ट ताळयांचो आवाज दिवंक जाय कित्याक कोंकणींत आमी उरिल्ल्या भासां परी त्या संवसाराक पावल्या. म्हजे संगता आयशल आसा, हांव असो रोशन कुलशेकर तुमकां सगळ्यांक परत एक फावटी बऱ्यांतलो बरो दीस हांव मागतां. वैमगाचेनो आज केवल एक सादो दीस न्ही, आज जावन आसा संगीत क्षेत्रांतलें एक वर्तें फेस्त. संगीत जें आमच्या रगतांत वळटा, संगीत जें आमचे संस्कृतीचे वळख आनी आमचें दायज. मगाचेनो जशें एक बोंगो फुलोवंक लागता तशेंच हांगासर आमची कलाकारां तांचे टॅलंट दाखोवन वर्त्या फुडाराक वचोंक आयती जाल्ली आसात. मगाचेनो Konkan Melody 2026 presented by Leo Charitable Trust. हाका हांगासर आयल्या तुमकां समेस्तांक हांव आयशल डिसोजा परत एक पटी स्वागत म्हणटा. हांगासर आमचे मदगात आसात आमच्या मानाचे सैरे तशेंच जर्जस कंटेस्टंट्स आनी तांचे पोशक तुमकांय मोगाचो स्वागत हांव मागतां. ह्या वेळी उलो आसा लिओ सर, तुमी आमच्या मानाच्या सैऱ्यांक ह्या वेदीक आपोवन हाडचें. मुखार आमचे संगी हजर आसात आयचे मनाच्या सैऱ्यांच्या जागा सोबचे कर्नाटका कोंकणी साहित्य अकादमीचे अध्यक्ष आसात मानेस स्टॅनी अल्वारीस, माणसोबनाचे अध्यक्ष आसात मानेस लुवी पिंटो, सांगत आसा दायजी वर्ल्ड संस्थाचे संस्थापक आनी कोंकणीक जायते दिल्लोले मानेस वॉल्ट डिसोसा नंदाळिके, MCC बँकाचो चेअरमॅन सहकार रत्न मानेस अनिल फर्माई, सांगत आस कोंकणी नाटक सभेचो अध्यक्ष मनादिक बाप रॉकी डिकुन्ना, कोंकणी खो गोडवेल रेबिंबस असो सुपुत्र कोंकणी खातीर जायतें दिल्लो मानेस विश्वास रेबिंबस लिओ राणीपुरान हांकां सगळ्यांकी वेदीची वाट दाखयची म्हण हांव उलो दितां. ताळयांचो शिवर दिवन तांकां आमी मोगान स्वागत करया. सांगतस लिओ सरान मोगान जें कितें आमी कोंकण मेलोडी स्टार पळयता एक कुंदो न्ही दोन कुंदे आसले ताच्या फाटल्यान एक लिओ जाल्यार सांगत आस मनेस जेरी सर आसात देखून तुमी वेदी घेजे म्हूण लिओचे आशे आसा कित्याक परद्या फाटलें जायतें काम तुमी फाटल्या एका वर्सांत हांव करनासा जोरान ताळयो आवाज दिवया तांकां आमी मोगाचो स्वागत करया ह्या वेदेक. सुबीत संवसारांत कितेंय करता जाल्यार तें देवा वरवीं मात्र साध्य कय. देवाचें बेसावंस हर एका उस्वासाचें बोळकय. त्या देखून ही जे रियालिटी शो हांगासर कोंकण मेलोडी स्टार चलून आसा हर एकल्या गावप्या गावपिन्यांक देवान दिल्ली ती थांक जाल्ल्यान ताचो आमी उडास काडून हें खारी ताच्या नांवान सुरू करया. मनादिक बाप रॉकी डिकुना लागीं उलो आसा मोमट फॅन मागण्या विधी चलोवन व्हरून आमच्या ह्या रियालिटी शो वयर देवाचें बेसांव मागच्या. लिओ चॅरिटेबल ट्रस्ट मंगलोर कोंकण मेलोडी स्टार आनी आसा करचें हें एक संगीताचें फेस्त म्हूण नियत आमी कणिजान देवान आमकां रचनाचें एक उसलें रचन जावन रचला आमकां संगीत दिलां. ह्या संगीताच्या नांवान आज आमी हांगासर जमले वखदां आमी अभिनंदन पटयता लिओ चॅरिटेबल ट्रस्ट मंगळूर कोंकण मेलोडी स्टार लिओ तशेंच जेरी बोंदेल आनी समेस्तांक देवाचें आशिर्वाद देवाचें बेसांव गरजेचें. देवाचें बेसांव नासतना आमी वावर करचें वा खंयचें स्पर्धाचें आसा करचें व्यर्थ म्हूण किर्तनकार आमकां म्हणटा आसतना तेच बऱ्या देवाची बेसांव आमी मागया. सांगत आमी गावया सोम्या दिनवासी आमकां दिल्ल्या सोर ताळ्यां खातीर संगिता खातीर आमच्या कोंकणी भाशे खातीर आमी देवाक अर्गां दिया आनी सांगत आमी गावया. सौम्य दिन वासुया तो बोरो, सौम्य दिन वासुया तो बोरो, सौम्य दिन वासुया तो बोरो, मुगा परिमिता सो कोरो, दिन वास्तोलो सौम्या सर्वय काळी, वाकंतलो महिमा
ससाकाळी रजनातो सर्गानी या संसारी रायामा सर्वांसो सदाकाळी सौम्यादीन वसूया तो बोरो सौम्यादीन वसूया तो बोरो सौम्यादीन वसूया तो बोरो मोगा परिमिता सोकोरो मोगळा बापा अर्गा स्तुती आमी पठयतां संगीताचें देणें आमकां दिलाय संगीत घडचें देणें आमकां दिल्ल्या खातीर तूं जावन आसाय संगीत असो रचणार सर संगीताचे स्वर आमकां दिवन संगिता मुखांत्र आमच्या समुदायाक मनशाक वळाक संतोश हाडूंक आमकां कृपा दिता आसतना तुवें दिल्ल्या बेसांवा खातीर संगिता खातीर आमी तुका अर्गां स्तुती आमी पठयतां आज आमी तुजीं दराळ बेसांवा आमी मागतां लिओ चॅरिटेबल ट्रस्ट मंगळूर कोंकणी मेलोडी स्टार हें आसा केल्ल्या मानेस्तांचेर तशेंच हांगासर हें संगीत वरवणी करून अशा वरवणदाराचेर तांत्रीक पंगडाचेर हांगासर आसता मानेस्त सैऱ्यांचेर आनी प्रत्येक सावन गवप्यांचेर कलाकारांचेर तुजें बेसांव घाल कितें तांणी सक्तेन मनान बऱ्या काळजान अध्ययन केलां तें हांगासर वेदीचेर येवन प्रदर्शन करूंक धैर्यान प्रदर्शन करूंक तांकां जाय जाल्लें धैर्य तूं दी सकत दी तांची देणी ती दबोवन दवरनासतना आनी किसडीत मापां परजळत करूंक गेल्ली कृपा तांकां दी तांकां तरबेत तिके दिल्ल्या तरबंदीचेर दरांचेर तांच्या पोशाखाचेर आवय बापायचेर तुजें आशिर्वाद घाल आनी ह्या सगळ्या स्पर्धेचेर तुजें बेसांव घाल म्हण आमी मागतां सरस्वो देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी ह्या स्पर्धेचेर आशिर्वाद घालून दी आमेन बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन देव बरें करूं मनात एक बाब रॉकी कुन्ना तुमकां आमचे संगी हजर आसा मंगळूर TSCचे PRO आनी संगत मुगोचनो कोंकणी खातीर एक थँको जावन आसचे भोव मनेस्त रॉय के आसतली न्हू तांकांय वेदेक आपोवन हाडूंक उलो दिता हांगासर रॉय बाबा की मोगा असो स्वागत दोन ताळी असो वाज देवी आमी सोबयसता मोगचनो हांगासर ह्या वेदीचेर आसल्या मानाच्या व्यक्तींक लिओ चॅरिटेबल ट्रस्ट स्वागत करूंक आशेता उलो आसा लिओ सर तुमी मुखार सरचे ग्लोव दिवन आमच्या मानाच्या सैर्यांक ह्या कार्याक मोगाचो स्वागत करचो आमचे संगी हजर आसात भोव मनेस्त स्टॅनी अल्वारीस कर्नाटका कोंकणी साहित्य अकादमीचे अध्यक्ष ते जावन आसात तांकां मोगाचो स्वागत स्टॅनी बाबाक एक दोन घट्ट थाळयो सावास आमी देवया संगतच आमचे संगी हजर आसात माणसोबाणाचे गुरकार मनेस्त लुवी बाब पेंत तांकांय मोगाचो स्वागत म्हणटा तांकां घट्ट थाळयो सावास आमचो येवन दी मनेस वॉल्ट डिसोजा नंदळेके जे कितेंय कोंकणीन करता जाल्यार ते शीदा हांव आसा म्हणटात आनी तांकांय मोगाचो स्वागत म्हणटा सांगतच मनीस अनिल फ्रेमाय तांचो उरत्यान उपकार बावडूंक आशेता हांगासर ह्या रियलिटी शोचें ऑडिशन चलता जाल्यार तांचो सहकार आसा तांकांय मोगाचो स्वागत हांव आशेता मनादीक बाब रॉकी देखून अध्यक्ष कोंकणी नाटक सभा तांकांय मोगाचो स्वागत सांगताच विश्वास बिंब सर आमचे सांगत आसात तांकांय मोगाचो स्वागत जायतें दिलां तांच्या मुखांत कोंकणी खातीर सांगताच आमचे सांगता हजर आसात मनीस रॉय के आसतली न्हू तांकांय मोगा मानाचो स्वागत हांव दिवंक आशेतां सुमेस्तांक स्वागत केल्या मनीस लिओ तुमकांय मोगाचो स्वागत आमी हांगासर मागता मोगचे न्हू दिवो जावन आसा संगीत उजवाड आसूं दिवो जावन आसा संगीत एक नव्या सुरवातेचो आज हांगासर ऑडिशन रावंड संपोवन पयल्या रावंड हांगासर चलतलें आनी हाका एक बरी सुरवात आमी दिवंक आसा त्या देखून मनाचे सैरे लागीं विनंती आसा तुमी मुखार सरचें हो दिवो प्रज्वलन करचो लोर्नाबायेचें एक पद आसा आमी सगळे कोंकणी उलोवचे आमी सगळे देखून 5 पुण्ट्यो थंयसर आसल्यार आमी सगळे एक जावन आसा सकणैनी सांगात वचून हो दिवो पेटोवंक जाय आनी या सोबीत रियलिटी शोची कोंकण मेलोडी स्टार हाची सुरवात करूंक जाय अशी आसा आमची आशा आनी अत्रेक मुखार येवचें वेदी वयल्या सर्व सैर्यांनी दोन घट्ट थाळी आसा वास तांकां दिवन आमी हे रियलिटी शो ताचें उक्तावण आतां करया सांगाता आमी हात धरून सांगाता आमी सुरवात करून दिव्याद्वारे उजवाडा शोन या रियलिटी शोक बरेपण आशेवया
ह्या कार्याक बरी सुरवात दिल्या तुमकां समेस्तान देव बरें करूं म्हणटा. मगचे न्हू एक रियालिटी शो म्हणटना ताचें टायटल आसता ताची आयडेंटिटी जाता. हाचें गायन केल्लें जावन आसा बरेंच रोणी क्रास्ता रोणी सरान दयाकर वेदिक येवचें लियो तांकां एक फूल दिवन तुमी स्वागत करूंक जाय आनी तांकांय आमी बरेंपण दिवंक जाय. कित्याक म्हळ्यार ताणें हें गायन केलां जायतें ताणें कोंकणींत जावं पुरो पदां जावं पुरो कंतारां. रोणी सर तुमकां देव बरें करूं. कोंकण मेलोडी स्टार हाचें टायटल सॉंग तुमी सिंग केल्ले खातीर तुमचो उपकार भावरता. थँक्यू वेरी मच म्हणटा. पूण हांगासर आमचे सांगाता मनाचे सैरी आसात तांचे तावन थोडीं बरीं उतरां आमी आयकूंक आशेतां. विशेशान पयल्यान पयलें हांव उलो दितां. हांगासर आसात कर्नाटका कोंकणी साहित्य अकादमीचे अध्यक्ष आमकां मोगाचे माने स्टॅनी आल्वारेस बोंदेल तुमचे लागीं उलो आसा. ह्या स्पर्ध्याक सांगाताच ह्या रियलिटी शोक बरें आसून तुमचे तावन दोन उतरां. लियो चॅरिटेबल ट्रस्ट हाणें म्हणून हाडिल्लें कोंकणी मेलोडी स्टार कार्य आज आरंभ जाता. हे एक रियालिटी शो. एका काळार आमकां संगीत आयका जाय जाल्यार भोव थोडी कार्य जातालीं. देवादीन वेलफेअर मेंबर्स हाचे तावन संगीत सांजो. त्या उपरांत डॉन बॉस्को हॉलांत कला संपत हांचे संगीत स्पर्धे फिरगजावार. त्या उपरांत जायते नामनेचे संगीतगार उदेले. जायती कार्य मांडून हाडलीं आनी आमी ती कार्य पळय जाय जाल्यार खंयच्याय इगर्जेच्या वा हॉलांक वचोचें आसलें वा डॉन बॉस्को हॉलाक टावन हॉलाक पदां आयकोंक वचोंक जाय आसलें. तो एक काळ. त्या उपरांत कोंकणींतलो एक जैतेवंत फुडारी बाब एरिक ओझेर हाच्या चिंतपालरेंत रियालिटी शोचे सोद कार्य आरंभ जालें आनी त्या उपरांत कोंकणी संगीत संवसारांत नावालस घडलें. जायतीं टी व्ही चॅनलां तांतल्या तातूंत दायजी दुबय दायजी वर्ल्ड टी व्ही हांच्या मुखांत्र जायतीं संगीत नखेत्रां परजळोवंक लागलीं. आनी आतां आनी एक मॅच जावन लियो चॅरिटेबल ट्रस्ट हाचो मुखेली बाब लियो हाच्या मुखेल फोनार युट्यूबारी नवें एक मेलोडी कोंकणी मेलोडी स्टार कार्य आज आरंभ जाता. पयल्यान पयलें हांव लियो चॅरिटेबल ट्रस्टाचो मुखेली बाब लियो आनी ताचो सांगाती म्हजो मोगाळ इश्ट बाब जेरी बोंदेल हांकां हांव अभिनंदन पाठयतां. उल्हास म्हणटा. सांगातास ह्या संगीत स्पर्धांत भाग घेतिल्ल्या सर गावपिन्यांक हांव बरें मागतां. संगीत संवसारांत तुमचें नांव मुखल्या दिसांनी भरपूर वाडूं तुमचें तावन कोंकणी संगीताक एक नवें रूप मेळों अशें आशेवन तुमकां सर्वांक बरें मागून म्हजी दोन उतरां अखेर करता. देव बरें करूं. देव बरें करूं. स्टॅनी बाबाल वरेस तुमचो उपकार दवरता. वय आतां टायटल ट्रॅक जें कितें आसा आतां तें आयकुचो वेळ आनी अशें कोंकण मेलोडी स्टार ह्या टायटल ट्रॅकाचो संतोश अनुभव करचो वेळ आनी सुरवात येवचो वेळ. जाल्यात गावपी तयार घेऊन पदांचो हार जोडच्यात तो पुरस्कार कोंकण मेलोडी स्टार. कोंकण मेलोडी स्टार. कोंकण मेलोडी स्टार. ह्या टायटल ट्रॅकाचें संगीत दिल्लें आसा आमचो मोगाचो संजू बाबा संजय रॉड्रिगस. ताका इल्लो ताळी आसा आवाज आमी दिवया. संजय देव बरें करूं म्हणटा. सांगातास साहित्य बरयल्लें जावन आसा आमचो जेरी दिसोजा बोंदेल तांकां एक दोन गट्ट ताळी आसो आवाज आमी दिवचो. तर मुगाच्यान आमचे संगी हजर आसात आमचे मोगाचे. आमकां म्हणटा सगळ्यांक की तो मोगाचो अण्णा वळटी अण्णा देखून वळटत सर तुमी मोगाचो संदेश दिवंक जाय म्हणून उलो दिता. तुमचोय सांगात ह्या रियलिटी शोंत आसा देखून तुमी थोडी उतरां उलोवंक जाय. हर एक फावटी रियलिटी शो जाताना हांवें सांगचें इतल्यांत कंटेस्टंट्स ती भुरगीं जावं दीत व्हडां जावं दीत थंयसर तेगा जड्जस बसल्यात. त्या तेगा जड्जसांक विंसला कित्याक की म्हळ्यार तांणी संगीत क्षेत्रांत साधन केलां आनी तांकां नॉलेज आसा
आनी तुमी केदाळा तुमचे सिंगींग यूट्यूबार सोशल मिडियाचेर येता ते दाळा तुमकां जडजेस मस्त असतात पळोवन तुमकां कॉल करन तुका मेळा जे आहलें म्हणून सांगचे मस्त जाण असतात आनी तुमकां चावी दिवची असतात ताजे उपरांत तुमी संघटकांक गाळी दिवची असतात आनी जडजेस मरूंत गेले म्हणचे आसात देखून हांव काले म्हणटा म्हळ्यार सगळे कंटेस्टंट्स रूल नंबर 1 ही ते जडजेस कितें सांगतात ते मात्र ऐका कित्याक म्हळ्यार ते तुमच्या कितेंय सांगल्यार बऱ्याक सांगतात जर तर तुमी नेक्स्ट रावंडाक क्वॉलिफाय जावन जाल्यार फस्ट जडजेसांक न्ही तुमकांत तुमी दुरसाजे फस्ट तुमी दुरसाजे आमची व्हडली पाड संवय कालेंगी म्हळ्यार खंय आमी फेल जाता की थंय आमी दुसऱ्यांच्या मांड्यार घालचे वो तो आसलो वो अनिलान लोन दिवना रोशान टायमार येवना या पदराप लेट आयलो तशें म्हणून आमी दुसऱ्यांक दुरसाता शिवाय आमचें वॅल्युएशन आमी करना देखून नंबर 1 रूल जर तर तुमी क्वॉलिफाय जायना जाल्यार बेजार करनाकात सगळे क्वॉलिफाय जावन तूं वयर आयिल्ले हांव म्हज्या जिणेंत एकूच एक पद सांगोना पूण आज रियलिटी शो इनॉग्रेशन करूंक आयलो हांव हांगा म्हळ्यार विन जायचे म्हणून ना जे कोण विन जातात तांणी नेक्स्ट लेवलाक वचचे आनी हांगासर पळया जोशेल आसा वेलिटा आसा आल्विन मेस्त्री आसा जोशेल आनी वेलिटा ती रियलिटी शो म्हणून तूं वयर आयली तुमकां गुर्त आसा म्हजो ताळो गायतलो वेलिटा विन जाल्ल्या उपरांत ते नेक्स्ट लेवलाक गेला आनी गल्फ वॉयस ऑफ मँगलोर विन जाल्ल्या उपरांत जोशेल नेक्स्ट लेवलाक गेला हाका कारण कितें म्हळ्यार ती थंयच रावूनात हांव विन्नर म्हणून ताजे आत धरून कोणी वचनात देखून तुमी विन जाल्ल्यांनी मिनात काडूंक आसा सोलवल्ल्यांनी मिनात काडूंक आसा देखून हो एक केवल स्पर्धेच्या रितीर काडा कोणाय की दूर संग वचनाकात तुमचें कॉन्ट्रिब्युशन तुमचें टॅलंट आसा तें तुमी बेस्ट करा आनी जावंक पुरो आज तुमी बरें टॅलंटेड पूण आज आयच्या दिसा तुमी कशें परफॉर्म करतात ताजे वयर तुमचे रिजल्ट होंदोन आसा देखून जर तर तुमी कोणें करेक्शन दितात तुमकां तें करेक्शन एक्सेप्ट कर मुखार गेल्यार तुमकां बरो फुडार आसा लियो बाब देव बरें करूं येदोळ मनशार आमी टीव्हीचेर प्रोग्राम करताले आमी सोदू पयले रियलिटी शो जाल्लो ताजे उपरांत दायजी वर्ल्ड टीव्ही आयिल्ल्या उपरांत जायते रियलिटी शो जाले म्हाका दिसता एक पयले फावटी युट्यूबाचेर एक प्रयत्न जायत्या लोकांक ते पावतले आनी जायते टॅलंट्स आमकां कालें जायचे म्हळ्यार मोस्ट टॅलंट्स हाजे तावन मुखार येजेत आनी शिकाचे आनी तांणी एक दीस स्टार जायचे लिओ खुद्दू तसोच तूं काले म्हणटात त्या कोविडाच्या टायमार लायव्ह करन बारीक कश्टांनी वयर आयिल्लो भुरगो आनी रोशनान आनी सगळ्यांनी ताका सपोर्ट केला तशें तो आतां तो उडास दवरून दुसऱ्यांक सपोर्ट करता देखून तुमकां सगळ्यांचें बरें जावं दी सगळ्यांक ऑल द बेस्ट देव बरें करूं देव बरें करूं ऑल दस खुशी जाली तुमच्या उतरांनी आनी बरें मागलें तुमी आमकां सवय दिसता तुमच्या मिसावान जायत मागता मात न्ही आनी की तुमचे तावन असोच पाटिंबो सकयल कोंकणीच्या त्या वस्तुलान कोण प्रभाव व्हरता तांकां आसतलो म्हूण म्हजी पातयेनी आनी बरो असो जावन आसा जर आमकां हांगासर 2 विशेश जावन प्रमुख संस्थांनी सांगात दिला जाल्यार एक दायजी पडलाच आनी एक MCC बँक हाचो चेअरमॅन आसा सहकार रत्ना अनिल सर तुमचो सहकार सगळ्यांक आसता खंयच्याय एका धाटो मोठो या ल्हान व्हड वावर करून दी तांकां तुमी दितात देखून आमी सदांच आभारी जावन आसतना तुमचे तावन थोडो मुळात एक संदेश आमी आशयता अनिल सर लिओ चॅरिटेबल ट्रस्ट मंगळूर आनी आसा करचे कोंकण मेलोडी स्टार हाचे कारभारी दोग मानेस्त लिओ म्हजो मित्र तशेंच जेरी बोंदेल म्हजो मित्र ह्या भावांनी एक भोव अपूर्बायेचें एक कार्यक्रम टॅलंट्सांक आनीकय एनकरेज करूंक एक भोव अपूर्बायेचें एक स्टार मेलोडी स्टार म्हणलें एक संगीत कार्य हांगासर आसा केलां मस्त कार्य जावनूच आसात हर एक कार्य करतना नवें साव करूंक प्रयत्न करनासतात कित्याक म्हळ्यार आतांचो काळ आसा अपग्रेडेड काळ आमी खंयचेंय तें आसलेंत करून गेल्यार ताका रोस ना अपग्रेडेड करून नवे टेस्ट लोकांक दिवंक गेल्यार तें कार्य सदर जाता सक्सेस जाता आनी लोकूय ताका एनकरेज करता पाठिंबो दिता आवाज एक उतर सांगूंक अशें येता लिओ तशेंच ताका इजी हे संगीत क्षेत्रांत येवंक अवकाश मेळना ताणें मस्त हार्ड वर्क करून काम करून आज ह्या अंताक पावला जेरी बोंदेल आसा पाप ताका सोलोंकूच तांगना जाल्यारय दुसऱ्यांक एक वेदी दिजे म्हणून तो पेसंत आसा दोगी कारभार्यांक आमी मान बगयता आनी देव बरें करूंक म्हणटा आनी हांचे तावन जायती टॅलंट्सांक एक वेदी क्रिएट जावन आसा आनी ती भोव अपूर्बायेची संवसारभर तांचें प्रदर्शन पळोवंक ते एक वेदी तयार करून दिल्या आनी सगळें हांव देव बरें करूंक म्हणटा आसतना वॉल्टी बाबान सगळे जड्जसांचे काल सकाळीं जावन तांणी थंयच बसाचे आमी जाल्यार दिल्लें दिशेन वचोंक जाता संगीतकारांकी सिंग करतना वचोंक जाता तांचे कठीण कश्ट काण
ती बऱ्यांतलें बरें संगीत दिवंक संगीतकारांक डायरेक्शन दिवन आसात. तुमकां हांव मान बगयता असलीं कार्य सबार जावं दी म्हूण आशेता. आनी असलीं कार्य करतना एक संगीत सादर करतल्यांनी बरें प्रॅक्टीस कर बरें प्रदर्शन दिल्यार आमचो मंगळूरकारांचें संगीत सगळ्या संवसारार एक वखणतलें. कित्याक म्हळ्यार आमी खंय गेल्यारय पळयता मंगळूरकारां संगीतकारांक देश विदेशाक आपूण व्हरतात. ते एक निजायकी एक वखणेचें हाका कारण आसात. कित्याक म्हळ्यार माणसोबण जावं दी, कोंकणी नाटक सभा जावं दी आनी इतर साबार जाणांनी दैजी वळ जावं दी आनी तांकां ट्रेन करून वेदी दिवन आज सगळ्या संवसारार पावोवंक तांचें मिनत आसा. तांकां हांव पाठिंबो दितां आनी सर बरें मागतां. कोंकणी मेलोडी स्टार लिओ आनी जेरीक बरें जावं दी आनी सगळ्या संगीतकारांकी ऑल द बेस्ट म्हणटा. MCC बँक केदाळे आसा आनी नवें सावकरच्यांत MCC बँकी पयलें एक मेट काडून आसा. ते एक म्हजें एक स्पेशलिटी. म्हाका चेअरमॅन जाल्यार म्हणटलो आनी कालें गोत्ता बँक चलोवंक म्हूण. चलोवंक गोत्तू जायचें म्हणना. हार्ड वर्क करून कितें जायना म्हणलें जावचें बरें केल्यार तेंतेक मुखेलपण सांगता. सगळ्यांक देव बरें करूं. अनिल सर देव बरें करूं तुमच्या उतरांक. आनी आमी मुखार पळयलें जाल्यार नोव्हेंबरांत कोंकणीच्या माळार व्हड साधन जावंक आसा आनी ताच्या फाटल्यांत व्हड चिंता हांगासर आसा. तो जावन आसा आमचो मोगासो लुवी पेंत बाब. आनी तांणी मोगाच्यो 12 दीस 12 वरां 12 मिनटां 12 सेकंदाचें व्हड गिन्नीस तकल्याचें योजन घाला म्हणटाना तांकां शाबासकी उसारूंक मात जाय. आमी करच्या ल्हान कामांकय तेंचो प्रोत्साह सदांच आसा. तुमचें थोडीं उतरां आमी आयकूंक आशेता. लिओ चॅरिटेबल ट्रस्ट मंगळूर आनी म्हणूनच्या कोंकण मेलोडी स्टार ह्या रियालिटी शोक हांव सर बरें मागतां. ह्या रियालिटी शोन तूं गांवक मुखार येवच्या गांवपिण्यांक वरोवणी करतल्यांक फाटल्यान एडिटींग बोर्डार आसच्या टेक्निशियन्साक आनी त्या संघटकांक हांव सर बरें मागतां. कित्याक आज जर तर तुमी एक रियालिटी शो करतात खाली तो रियालिटी शो जावन उरना. हो आनी सिंग करचें आनी गायन गावचें लोक आमकां प्रदर्शन जाताना हो कोंकणीचो ताळो जावंक पावता. कोंकणी संस्कृतीचो ताळो जावंक पावता. कोंकणी कलेचो ताळो जावंक पावता. देखून तुमच्या ह्या कामांत हांव सर जैत मागतां. तुमकां बरें मागतां. हो रियालिटी शो म्हणटना सराव जावन हर एकल्याची जडती जाता. आमकां खाली सिंगराची जडती जाता या इवॅल्युएशन जाता अशें बगूंक पुरो ना. पळयतलो ह्या जड्जसांक मस्त तुकता. एडीट करतले की तुकता म्हळ्यार संवसाराक येता न्हू एक बरें प्रदर्शन जावन येता. देखून हांव कित्याक म्हणटा हो कोंकणीचो ताळो जायचे, हो कोंकणी संस्कृतीचो ताळो जायचे आनी कोंकणी कलेचो ताळो जायचे. ही थांक तुमकां देव दिवन दी आनी हे कोंकणीचें वडपण पसारूंक हो एक अवकाश म्हणून लेखा आनी सोबीतकान करा. आमचो सहकार केन्नाय तुमचे ते आसतालो. तुमकां देव बरें करूं. देव बरें करूं. मनेस लुवी पेंत बाब तुमचो उपकार उरता. म्हणजे संगतान एक मुगासो सोयरो आसा. कोंकणी खातीर ताणें वर्ती देणगी दिल्या. कर्नाटका कोंकणी साहित्य अकादेमीचो अध्यक्ष कितलेशेच बूक ते उजवाडाक आयले. आतां जावंक पुरो ह्या आमच्या मेरेन पावोवन कोंकणी तांणी ग्रेस्त करूंक पेसाडले आनी एक तांकी वोन सकत जावन आसा. बाबराय आसतली न्हू सर तुमचे हांव 2 उतरां आमी आयकूंक आशेता. आमचे वेदेर कोरोना वेळार उजवाडाक आयिल्ले 2 स्टार व्यक्ती आमच्या सांगत आसात. एक वॉल्टर नांदिलके प्रायवेट चॅलेंजा मुखांतर दक्षिण कन्नडा मातने तो इंटरनॅशनल फिगर जालो त्या वेळार. प्रायवेट चॅलेंज कार्यक्रम तितल्या एक उंचच्या मट्टा पावलेंगी सकडी दैजी वर्ल्ड म्हळ्यार वॉल्टी म्हळ्यार दैजी वर्ल्ड म्हणून पावले. तशेंच अनेक कलाकार यूट्यूब किंग जालो. आमचो लिओ राणीपूर ताणें कोरोनाच्या टायमार सगळ्यांकी घरा बसून बोर जावच्या वेळार ताणें ते TV शो यूट्यूबा मुखार सुरू केलो. त्या वेळार म्हाका फस्टाची वळख जाली. स्टॅनी बंटवाळान म्हाका लिओची वळख करून दिली. म्हणालो बरें एक टॅलंट ताका आमी सपोर्ट करीचे म्हणून. निजायकी आतां तो एक मट्टाक पावला. एक कितें म्हणटात कलाकारांचो पोस्ट करच्या एका मट्टा पावला. ताचेंत गायन आनी ताचें संगीत ताणें व्हडल्या उंचल्या मट्टाक ताणें व्हेलां. आनी आज तो आनी युथांक आमच्या युवा कलाविदांक एक वेदी दिवच्या मट्टाक तो पावला. लिओ तुका हांव शाबासकी पटयतां, शुभाशय पटयतां तुज्या ह्या वर्त्या प्रयत्ना खातीर. आनी खंडीत जावन जेरी बोंदेलान हाका निरंतर पाठिंबो दिला. खंय लिओ आसा थंय फाटल्यान जेरी बोंदेल आसाच. हांवें ताका तें पळयलां. जेरी बोंदेल तुकाय तुज्या ह्या सर कोंकणी वावरा खातीर हांव तुका उल्हास पटयतां आनीक शुभाशय दितां. रॉनी क्रास्ता सांगता आसात
सांगता आनी उरले ताचे एक पंगड आसा ते सांगता वावर करतात आसात. तुमकां सोमेस्तांक हांव उल्हास पटयता आनी हे मेलोडी कोंकण मेलोडी स्टार कितें तुमी हे कार्यक्रम मांडून हाडला हे यशस्वी जावन दी आनीक चड आनी चड कलाकार कोंकणीचे उजवाडाक येवन दीत हाच्या मुखांतर कोंकणी मांयची सेवा जावन दी आनी आमची भास आनीकी व्हड मट्टा पावोवन दी निरंतर ते बाळोवन दी आमच्या मुखल्या पिळगेक ह्या संगीत आनी नाटका द्वारे खंडीत आमची भास मुखारसून व्हरूंक जाता म्हणलें म्हजो एक भरवसो आनी खंडीत तो जातलो म्हणलोय हांव जाणा. तुमकां समेस्तांक बरें मागता आनीक हे कोंकणी मेलोडी स्टार मुखांतर आमकां कितलीं 2-3 म्हाका दिसता स्टार्स उदेन येतली तांकांय सर बरें मागता. देव बरें करूं. देव बरें करूं. रायबाब खेसली न्हू मोगाचें आमचे संख्या जर आसात मायच्या हुस्क्यार आमी शिकलेली भास ती ग्रेस करची आयज सगळें तें गरज आसा म्हणटना तें उतार लिखून परत परत मायच्या हुस्क्यार शिकलेल्या भाशेक आमकां परत परत उडास करचो जावन आसा कोंकण कोगोळ वेलफेअर बिंब आसा मोगाचो सुपुत्र विश्वासर बिंबस आमचे सांगत आसा तांचे तां 2 बरीं मागचीं उतरां. लिओ चॅरिटेबल ट्रस्ट फाटल्या 4-5 वर्सां हांव तांची मेहनत कॉम्पिटिशनाद्वारे हे रियालिटी शो पयल्या फावटी सादर करन आसात. हाच्या पयलें कोविडा उपरांत आनी बरी सोबीत वेदी सुमार कलाकारांक दिवन आनी सुमार मलगड्या कलाकारांक तांणी मान दिला ह्या वेदेंत. तातूंत एक म्हजी मांय जावन आसा. तशें बऱ्या रितीन सुरवात जाल्ली तुमची ही कार्यक्रमां आज पयल्या फावटी ह्या रियालिटी शोंत तुमी ती प्रदर्शन आसात लायव्ह प्री रेकॉर्डेड प्रदर्शन आसात. सगळ्या तुमच्या कार्याक बरें मागता. हातूंत भाग घेवच्या सर कलाकारांक तशेंच वरोवण दिवच्या सर वरयणारांक टॅलिकास्ट करच्या सर टॅक्निकल टिमाक सगळ्यांक सर बरें मागता. कोंकणीचें बरें जावं. देव बरें करूं. देव बरें करूं. विश्वास तुमच्या उतरांक मोगा आसो आनी मना आसो रेखात पाठयता. तर मोगाचे न्हू आमी थोडी नांवां उल्लेख करता तांकां वेदी वयल्या मोगाच्या सैर्यांनी बाब लियो आनी बाब जेरी सो हांचे तर्फेन एक मोगा आसो कानी सुगूर्त जावन हांगासर एक मोमेंट दिवंक आसा. पयल्यान पयलें आमी वो चिंता पाठयतना जपानतावन नवीन म्हणलो एक व्यक्ती आमकां म्हणटा तुमी शो केलो जाल्यार म्हजे तावन तुमकां पाठिंबो आसा एक एमावंट दिवचो तशें जाल्ल्यान आनी तो तुमी करा मुखार वसा म्हण ताका एक आमी जर वतले बरें एकलो जड लायता ताका एकलो मागीर पोस्ट करता आनी एकलो ताका उजवाड दिता अशें म्हणल्या बरें जाल्लें आसात. सांगताच लियो जे कितें करता जाल्यार ताच्या फाटल्यान थंयसर मुगोच्यान ताका एक जागो दिल्लो म्हणजे स्टुडियो दिवन ताच्या सांगाता रावलो जावन आसा आमचो मुगो आसो स्टॅनली धाडटो तुकाय मुखार आपयता मस्त वावर तुवें आनी सांगात तुवें दिलो एक गडी बोर येवन तुवें मोगाचे काणीक हांगासर काण घेवंक आसा आमचे मोगाचे मनाचे सैरे आसात. लियो सरान दिवंक जाय स्टॅनी सराच्या हातीन स्टॅनी आल्वारीस हांगासर आसात. स्टॅनली बंदफोड आमकां सगळ्यांक के मोगा आसा तांकांय देव बरें कर म्हणटा. कोंकणींत जे कितेंय वारें वळटाना थंयसर विशेश जावन दिसतो एक व्यक्ती जावन आसा संतोष रेंजर्स म्हण आमी नांव व्हरता जाल्यार माने संतोष सिक्वेरा तांकां मुखार आपयता. ह्या स्पर्ध्याकी तांचो मोठो सहकार आसा आनी हाच्या आदी सल्ल्या सकट स्पर्ध्याकी सांगत आसा बाब रॉकी देखून आमचे सांगत आसात तुमी तांकां मोगान हो एक मोमेंटो दिवंक जाय म्हणून उलो दिता आसा. देव बरें करूं म्हणटा. आमचे वरयणार मुगोचे न्हू आमचें बॉल जावन आसात कित्याक हांगासर जे कितें हेर रियालिटी शोनी आमी वरयणार आसले तांकांच आमी दवरलां आनी कोंकणीचें तें बॉलचें कितें आसा उरवणेंत आमी तें हांगासर सांबाळूंक प्रयत्न केल्ले आसा. आमचे सांगत आसात आज मनेस ऑलविन नोरोना बचपेतावन देश विदेशांत वरयणार जावन ख्यात वेल्लेलो आनी जायते देश विदेशांतले वरवणी केल्लो तांकां मोगा आसो गुजरात मनेस वॉल्टन नंदलेके सर हे एक मोमेंटो दिवन मोगा आसो मान दिवन गौरव दिवंक जाय म्हणून उलयता. ऑलविन सर ऑलविन मेस्त्रेक हांव शुभाशय पाठयता देव बरें कर म्हणटा. आमचे सांगता आनीकली मोगाची गवपीन आसा तिचो ताळो आयकताना श्रेया घोशालाक आयकल्ले बरें जाता आनी आमी म्हणटा कोंकणीचे श्रेया घोशाल म्हळ्यार सूख जावची ना ती आसा बाय जोशल स्विदा दिसोजा. बाय जोशल तुका मुखार आपयता हांगासर येवचें तुवें मोगान तुजो मान स्विकार करूंक जाय म्हणून दिता. बाब रॉय कॅस्टेलिन आमचे सांगता हजर आसात आनी बाय जोशलाक जायते दिलां तिणें कोंकणी खातीर तिचेच 2 नायट्सी तिणें उबे केल्ले आसात आनी जोशल बाय तुज्या मिसावान जायत मागता बरें आशेता. सांगताच मुगोच्यान आमचे संगी आसा वय
इम्तेजीची पयली विन्नर आनी सांगत आसता कोंकणींत जायतें गायलोली दिल्लोली देश विदेशान गायन केल्लोली बाय वेलिटा लोबो वेलिटा बाय तुकाय मोगा असो स्वागत म्हणटा आनी तुवें कालतावन दिवच्या त्या वरवणेच्या देणगेक आमी आभार मानता हांगासर मुखार येवचें आनी बाप विश्वास आसा आमच्या सांगाता तुमी तांकां एक मोगान एक मोगाचें कानेक दिवंक जाय म्हणून उलयता सगळ्यां फाटल्यान मोगाचो न्हय एक व्हडलो हात आसा जो जावन आसा सावंड इंजिनियर म्हणच्या की सगळ्यांक की मोगा आसा कोंकणींत एक बाबा आसा जाल्यार संजू बाबा मा संजय रॉड्रिगस संजय सावंड इंजिनियर जावन कालतावन दायजे वर्ल्ड संस्थे तर्फेन हांगासर सांगात दिवन आसा बाबा अनिल दट्टू तुवें ताका मोगान एक हय संजय रॉड्रिगसाक मोगा असो घट्ट ताळी आसा आवाज देवया मोगाच्यो हाच्या आदी जायत्या रियलिटी शोंत असो उंचलो हात आसा संजय देव बरें करूं म्हणटा सांगत आसा मोगाच्यो न्हू आमचो शोचो डायरेक्टर आसा आनी कितें मस्त ताणें केलां जायत्या शो आमच्या दायजे वर्ल्डांतय तसो मस्त हात आसा तो आसा माने स्टॅनी बेळा तांच्या तर्फेन हांगासर स्टॅनी बेळाच्या तर्फेन एकाच संस्थेचो मोगासो संस्थापक आसा वॉल्टीसर आमच्या लुई बाबा स्टॅनी बेळाच्या तर्फेन एक मोगासो गौरव स्विकार करूंक जाय म्हणून उलयता थाळी आसा आवाज आमी देवया आनी बरें मागया फाटल्या दिसांत हांव मोगाचें न्हू आमकां सांगात दिवचे कॅमेरामॅन्स आसात सांगात टेक्निकल स्टाफ आसात आमचेच लियोक सांगात दिवचे जायते जण आसात नांवां काडूंक वचना सोबीत असो हांव मोगान उपकार बावडटा तांकां देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांक देव बरें करूं आनी आतां आयशन मोगाचें न्हू आज इतले सोबीत रियालिटी शो हांगासर उबे करी जैतर लिओ चॅरिटेबल ट्रस्ट हांणी जायती मेहनत काडली आसा आनी खंडीत जावन तांकां मसू जाणांनी सहकार आनी पाठिंबो दिल्लो आसा प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन सहकार दिल्यार सुमेस्तांक देव बरें करूं म्हणून मुखार येता लिओ राणेपूर फाटल्या 1 वर्सा जावन हांवें सपनेल्लीं सपनां आज जारी जाल्यान हे सपान जारी जावंक आदार दिल्या सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा आज हांगासर ह्या वेदीचेर हजर आसच्या आमच्या मानाच्या सैऱ्यांक देव बरें करूं म्हणटा कोंकण मेलोडी स्टार ह्या स्पर्धेचे वरवणी करच्या वरयणारांक हाल्विन सर जोशल मॅडम शिल्पा मॅडम अनिल पात्राव सर वेलिटा लोबो मीरा मॅडम तुमकां देव बरें करूं म्हणटा हो स्पर्धो आयोजन करूंक म्हाका उत्तेजन दिवन ह्या स्पर्धेच्या विजेतांक भोवमान स्पॉन्सर जावन रावल्ल्या म्हजो मित्र मनेस्त नवीन जपान तुमकां देव बरें करूं म्हणटा ह्या स्पर्धेक आमकां हांगासर ऑडिटोरियम वदक्षण दिल्ल्या MCC बँकाचो चेअरमॅन सहकार रत्न मनेस्त अनिल लोबो आनी बँकाच्या सर सिब्बंदीक हांव देव बरें करूं म्हणटा आमकां आज हांगासर कॅमेरा आनी इतर टॅक्निकल रितीन सपोर्ट करनासच्या दायजी वर्ल्ड संस्थ्याक देव बरें करूं म्हणटा आमकां सदांच सर रितींनी पाठिंबो सहकार दिवन आसच्या मनेस्त मायकल डिसोजा सर आनी मनेस्त संतोष डिसोजा मालक संतोष एरेंजर्स तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आमकां सदांच पाठिंबो मार्गदर्शन दिवन आसचो मनेस्त स्टॅनी मंटोल सर तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आमचो मार्गदर्शक मनेस्त स्टॅनी बेला सर संगीत आनी सावंड इंजिनियर जावन सहकार दिवचो बाब संजय रॉड्रिगस बाब नील आनी एडिटर जावन लैनल सुकेरा तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आमचे ह्या कार्याचें कार्यनिर्वहन करच्या MC रोशन क्रास्ता पालदाने आनी आयशल निर्मार्गा तुमकां देव बरें करूं म्हणटा लिओ चॅरिटेबल ट्रस्ट ट्रस्टी आनी सान्याचो कोंकण मेलोडी स्टार स्पर्धेक आदार दिवन आसच्या स्वयंसेवकांचो उपकार बावडून देव बरें करूं म्हणटा सोबीत बॅकड्रॉप केल्ल्या ग्लॅनी डेकोरेटर बजल आनी डिझायन केल्ल्या रविराज जेनिसस पिंटर्स पेरमानूरू सावंड सिस्टम वदक्षण दिल्ल्या लोबो सावंड्स पेरमानूरू तुमकां देव बरें करूं म्हणटा साबार जण म्हजे कडेन विचारतात लिओ हें कार्य तुका कशें करूंक साध्य जाता आमचे कडेन पयशे आसा जाल्यार आमकां वर्सांत एक कार्य करूंक जायना हप्तेभर तूं हे कार्यक्रम करताय सांगून वय म्हाकाय कळना हे कशें हांव करता म्हूण सांगून म्हज्या फाटल्यान एक दिसांतली सकत आसा म्हूण खंडीत म्हाका कळीत आसा म्हजें नांव सांगता एक नांव आसा मुरी मायेचें तें राणीपुरा म्हूण सांगून विश्वराणी ही म्हजे सांगता आसा हें काम ती करता म्हूण सांगून म्हाकाय कळीत आसा तशेंच एक दिसची एक सकत आसा म्हजे सांगता जेरी बोंदेल सर दीस रात सांगल्या बरी तांणी म्हजे सांगता वावर करतात हें कार्य करूंक म्हाका मस्त सुलाभ जालें तांच्या वरवीं तांणी ह्या कार्यांत मस्त सहकार दिला रात दीस सांगल्या बरी तांणी काम केलां हांगासर त्या कार्यक्रमा दिसी हांव मस्त रिलॅक्स आसलो हांवें 125 लायव्ह शो केल्यान जाल्यार
त्या दिसाचे कार्यक्रम म्हाका मस्तू पसंद जाले, कित्याक सांगल्यार हांव मस्तू रिलॅक्स जावन आसलो. ताज्या पयल्याच्या कार्यांनी हांवें मस्तू टेंशन करन ती कामां करनासलो, ते प्रोग्रामां करनासलो. तशें हे कार्य करूंक म्हाका साध्य जालें. तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. ह्या कार्याक साबार खर्च आसा. तुमी हाका स्पॉन्सर रावन आमकां तुमचो भरपूर सहकार दिजय म्हणून आमी तुमचे लागीं कालती विनंती करता. कितेंय तरी तुमचे बिजनसाचे कितें एडवर्टायजमेंट दिवंक आसा, नातर बेस्ट विशेस दिवंक आसा, तुमी दिवन आमकां सहकार दिजय म्हणून म्हजे लागीं कालती विनंती. देव बरें करूं. देव बरें करूं. आनी आतां मोगाच्या न्हू वेदी वयल्या सयऱ्यांक आमी मोगाचे उगडासाची कानेक दिवन आमचो मोग दाखोवंक आशेता. लियोन मुखार येवचें. आमचे संगी हजर आसा. मनात एक बाप रॉकी देखून कोंकणी नाटक सभेचे अध्यक्ष तांकां मोगान एक मोमेंटो दिवंक जाय म्हणून उलो दिता. कर्नाटक कोंकणी साहित्य अकादेमीचे अध्यक्ष आसात माने स्टॅनी अल्वारीस. तुमकांय आमचो तर्फेन मोगाचो मान हो जावन आसा. मुखल्यान आमी हांगासर मोगाचे न्हू हजर आसात आमचे सांगता मानेस वॉल्ट डिसोजा नंदळेके वॉल्टीस. तुमी मोगाचो गुर्त जावन आमचे मोमेंट हय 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 जवळी म्हणटात ताका न्ही गे कितेंय जावं. हांगासर आसा आमचे सांगता मनेस्त लुबी पेंत माणसोबानाचे अध्यक्ष आनी कोंकणी खातीर उंचलो देणगी दिल्लो एक मोगाचो हात मुडवेत सांगतास मनेस्त रॉय कॅस्तेलिनो सर आसात हांगासर. तांकांय मोगाचो गुर्चावन ही मोगाची काणीक दिता आनी सांगतास विश्वास रे बिंबस आनी सगळे वरनी चड जावन हांव मोगान आनी मनान दिनवास म्हणूंक आशेता. अनिल सराक सहकार रत्न अनिल सर तांकां जो बिरोध मेळ्ळा गी तशेंच सहकारा यावत्तू इदे म्हणटा आमी कन्नडा सांगचे जाल्यार. अनिल सर देव बरें करूं तुमच्या मोगाक आनी आमकां दिल्ल्या सांगाताक. तर मोगाचें न्हू हांगासर म्हजें सांगाता ह्या वेदेर सांगा दिल्या आयशल तुकाय देव बरें करूं म्हणटा. आयशल निर्मार घातावन रॉनीक आसता तांणी आमचें सांगाता वेदी वांटून कान गेल्या विशेश ताका देव बरें करूं म्हणटा हांव हांगासर हें गायन केल्ल्या खातीर आनी देव बरें करूं. तर मोगाचें न्हू कोंकणीचें बरें जावं दी. कोंकणीक बरें जातलें. जे कोणीय नवे नवे मॅट काडून कोंकणी खातीर कितेंय करता जाल्यार सगळें थंयसर बरेंच मेळटलें म्हूण आशेवन कोंकण मेलोडी स्टार ह्या रियलिटी शोचें वेदेकार्य हांगासर आमी सोंपयता. पळयल्ल्या तुमकां, आयकल्ल्या तुमकां आनी वेदेर आमकां बरेंपण आशिल्ल्या हर एकल्यांक एका सुत्रान रेखाद पटोवन शुभाशय म्हणून दिनवास म्हणून तो ताळयो आवाज दिवन हें कार्य हांव सोंपयता. थँक्यू. कोंकण मेलोडी स्टार